आयज आमी पातोळ्यो करया। तेका लागून हांवें तांदळाचें पीठ घेतला, इल्लेशें मीठ घातलें आनी गरम उदक घालून तो बरो मळून घेतला। सॉफ्ट अशें मळून घेवपाचें, हांवें दाखयलां तशें मळून घेवपाचें। आनी दुसरे सायडीन हांवें चून केला, कातली घेतला, गोड घातला आनी वेलची घातला आनी बरें मिक्स करून घेतला। गोडाचे गड्डे गड्डे कशे उरूंक जायना, ते मातशें मॅश जावन बरें मिक्स जावपाक जाय। आतां हांवें ही हळदीची पानां घेतला, दोना सायडीन कट केला आनी आतां आमी ती स्टफींग कशें करता तें पळोवया। हांवें तो पीठ आसा न्ही तें हांवें अशें रोल करून घेतला, सो म्हाका तें स्प्रेड करपाक बरें पडटलें। सो तें बरें जाता तितलें पातळ स्प्रेड करपाचें, कितें एक्स्ट्रा आहा जाल्यार काडून दवरपाचें सायडीक आनी दुसरें करपाक एड करपाचें। आनी जर तुमचे हात चिकचिकीत लागता जाल्यार कितें उदक लावपाचें, सो तुमकां त्या हातीक जर स्टिकी उरना, स्प्रेड करपाक बरें पडटा। आनी तें सारकें स्प्रेड केलें काय मागीर चून घालपाचें। म्हाजें एक्स्ट्रा जालें सो तें हांवें काडलें आनी सायडीक दवरलें पीठ। तें चून लावन घेवपाचें, चून हांवें क्रॉस लायला आनी तें बरें सील केलां। अश्यो आमी सगळ्यो करून घेवपाच्यो। जर तुमच्या घरान कोण डायबेटीक पेशंट ऑर समथींग कितें आसा जाल्यार तेका फक्त पातळ खावपाक जाय, म्हणून गोड नसलेली पातळ जस्ट कातली घालून मिक्स करूंक शकता। हांवें शेप वेगळो दिला बिकॉज ती म्हाका आयडेंटिफाय करपाक जाय। अशें हांवें सगळ्यो करून घेतलें, सगळें अरेंज केला बरे भशेन, ताटान सगळं अरेंज केला। आमचो नागोबा देव येयला, तेजी पुजा केली आमी। ती पुजा करता तितल्या मातसो हांवें गरम उदक करून दिला, व्हडलें तोप घेतला, गरम उदक घातला, भितर सोण्णां घातला, सोण्णाच्या वयल्या आनी तेच्या वयल्यान आतां पानां घातला। ओके, आनी बरें उकडो येयलो तेन्नाच मागीर हे वयल्यान आमी अरेंज करपाचें। बट तें पाणी आसा न्हू तें हेका लागोंक दिवपाचें ना, सो तितली सोण्णाचे वयर लेयर दवरपाक जाय। पाणी खूब कमी घालपाक जायना, पाणी अर्दो तरी तोप घालपाक जाय आनी तेज्या वयल्यान 3/4 आसा तितले पर्यंत आमची नाल्लाची सोण्णां येवपाक जाय आनी वयल्यान आमचे सगळे पातोळ्यो येवपाक जाय। त्यो क्रिस क्रॉस अश्यो अरेंज करपाच्यो आनी ह्यो बऱ्यो धांपून दवरपाच्यो।
हें जालें न्हू बरें धांपून दवरलें न्ही कारण ह्यो कलर आसा न्हू पानांचो तो चेंज जाता मदीं मदीं ओपन करपाचें पण म्हाजे 15 ते 20 मिनटान जालें. इंजॉय.